मेशूबाब तुम्ही सांगे म्युनिसिपालिटीन कितें तरी बोबाड मारलो म्हणून हांवें तरी आयकलें आनी मागीर एक रिएक्शन येयलें की हो बोबाड जाता तो फकत इलेक्शनाक लागून कित्याक इलेक्शन लागीं पावला म्हणून तूं कशें पळयता तेजें? आतांच हांवें स्टेटमेंट पळयलां गोवन रिपोर्टर आमचो केंजील बाब हाच्या चॅनलार आमदार सुभाष फळदेसायान एक स्टेटमेंट दिला की इलेक्शन लागीं पावलां म्हणून म्युनिसिपालिटीन लिडरशीप दाखोवपाक बोवाळ जाता गोश्टी जाता म्हणून हांव आमच्या आमदाराक सांगपाक सोदतां की म्युनिसिपालिटीन जो बोवाळ जाता हो आतांच जायना, हो गेली 5 वर्सां जाता. हाऊस टॅक्साक लागून जाता, तुजे कावन्सील डेव्हलपमेंट कोन्ना म्हणून जाता. आनी हांव एकटोच बोवाळ करून भायर सरलो ना, म्हजे बरोबर 6 कावन्सिलर भायर सरल्या. तातूंत सुभाषाचे 3 जाण कावन्सिलर आहा. म्हळ्यार जें कितें चलता म्युनिसिपालिटीन तें सुभाषाच्या कावन्सिलरांक कोताक येना आनी तें पटना देखून ते भायर सरलेले आहा. हें सुभाषान मनान दवरपाक जाय आनी स्टेटमेंट करता तेन्ना मॅच्युअर्ड करपाक जाय. तो इमॅच्युअर्ड जावपाक जायना. इलेक्शन लागीं पावलां, लिडरशीप दाखोवपाक म्हाका लिडरशीप दाखोवपाची गरज ना. लोकांनी म्हजी लिडरशीप पळोवनूच म्हाका कावन्सिलर केला. जावं बाकीचे कावन्सिलर आमी लिडरशीप दाखोवन निवडून येयल्या. सुभाषान उलयता आसतना सिन्नान उलोवपाची गरज आहा आनी मॅच्युअर्ड स्टेटमेंट करपाची गरज आहा. आनी आपले कावन्सिलर कित्याक भायर सरले आमचे बरोबर हें तांणी चिंतपाक जाय. आनी ताजेच कावन्सिलरांनी ताजेच वायस चेअरपर्सनाचेर नो कॉन्फिडन्स हाडलें, मागीर नो कॉन्फिडन्स फाटीं घेतले. हो सगळी भितर ताजेच घर सारकें ना, तें आपलें घर पयलीं सारकी करपाक जाय आनी मागीर हो स्टेटमेंट ताणें करपाक जाय. तो तुमी म्हणटा कितें हें इलेक्शना पुरती कांय नाहलेलें, तेजें कितें पळय चल्लां सांगे म्युनिसिपालिटी तुमी म्हणटा कितें ज्या दिसा तुमी ते म्युनिसिपालिटीन पावले तेन्ना सावन तुमचें चालूच आहा. सी मॅशू डिकॉस्टा ज्या दिसा कावन्सिलर म्हणून निवडून आयलो, आय वॉज इलेक्टेड एज इंडिपेंडंट. म्हजे बरोबर आनी 2 कावन्सिलर निवडून आयले, ते म्हळ्यार रुमाल्ड फेर्नांडीस आनी फौजी आशे. दे वर द एक्झिक्युटीव मेंबर ऑफ गोवा फॉरवर्ड. सो आमी 3 जाण ऑपोजिशन बराबर रावली. आमचे बरोबर आनी एकलो संगम म्हणून आशिल्लो, तो आतां बीजेपीन थिंगा ताका बीजेपीन इकतो घेतला. सो हें सगळें पयलें जाल्यार आमी पयलींच्यान इशू लोकांचे घेतल्या. पण गोंयचे इशू जे कोण घेता हे पॉलिटिक्सांतल्यान करना जाल्यार इलेक्शन आतां आहा. 5 वर्सां पयलीं कितें आशिल्लें? सो हे सगळीं नाटकां चल्लेलीं आहा. ताजेच कावन्सिलर सारके ताज्या बरोबर ना, हेजे लागून तो मातसो आबूज जाल्ला. आयज गुडी पाडवो आहा आनी गुडी पाडवाच्या दिसा म्हाका ताका चड वायट कांय म्हणपाचें ना. ताका बरी वीश करता आनी सांग्यार एक बरें ताणें चिंतपाक जाय, जाल्यार सांगेचे लोक 2027 बरें चिंततले.